नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी घानाच्या तांच्या राजकीय दौऱ्या खातीर अकरा पावले. संसदेचें पावसाळी अधिवेशन 21 जुलय सावन सुरू जातलें आनी 21 ऑगस्ट मेरेन चालू आसतलें. 38 दिसांची वर्सुकी अमरनाथ यात्रा आयज दक्षिण काश्मीरांतल्या पहलगाम आनी मध्य काश्मीरांतल्या गंदरबल जिल्ल्यांतल्या बालटाल ह्या दोन मार्गावेल्यान कडक सुरक्षेंत औपचारीकपणान सुरू जातली. लोकसभा सभापती ओम बिर्ला आयज हरियाणाच्या मानेसरान राज्य आनी संघ राज्यांतल्या शारी थळाव्या संस्थांच्या अध्यक्षांच्या पयल्या राष्ट्रीय पावण्यावेल्या परिशदेचें उक्तावण करतले. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी घानाच्या तांच्या राजकीय दौऱ्या खातीर अकरा पावले. थंय तांकां घानाचे राष्ट्राध्यक्ष जॉन ड्रामानी महामा हांणी येवकार दिलो आनी तांचें औपचारीकपणान स्वागत केलें. ही भेट दोनूय राज्यां मदल्या इश्टागतीच्या इतिहासीक बंधांचें प्रतिबिंब आसा. उच्चस्तरीय चर्चा आतां जुबिली हावसांत जातली. प्रमुख चर्चा विशयान अर्थीक सहकार्य, शेती, संरक्षण आनी डिजिटल भौशीक मुळाव्या सुविधांचो समावेश आसा. घाना भारत संयुक्त आयोगाचे स्थापने विशीं समजिकायेची कबलात, पर्यायी वखदां संस्थांमदली समजिकायेची कबलात, सांस्कृतीक देवाण घेवाण कबलात आनी उपप्रदेशांत भलायकी सुरक्षा बळकट करपाक घानांत लसीकरण केंद्र स्थापन करपाक एक परिवर्तनकारी समजिकायेची कबलात प्रतिनिधी मंडळ पातळीवेली चर्चा पुराय जाले उपरांत संयुक्त पत्रकार परिशदेन जाहीर जावपाची अपेक्षा आसा. प्रधानमंत्री मोदी घानाचे सर्वोच्च राज्य सन्मान कंपॅनियन ऑफ द ऑर्डर ऑफ द स्टार ऑफ घाना स्विकारतले. घानांतले भारताचे उच्चायुक्त मनीष गुप्ता हांणी हे विशीं म्हायती दितना सांगलें. Any part of Accra or Ghana, you will realize the Indian community has a big footprint over here. Our presence here in manufacturing, retail sector, steel, pharmaceuticals, IT is quite well known. So not only they are helping to the economic progress and prosperity of this country, they are creating jobs, and at the same time we are opening up new opportunities for the Indian companies also. संसदेचें पावसाळी अधिवेशन 21 जुलय सावन सुरू जातलें आनी 21 ऑगस्ट मेरेन चालू आसतलें. संसदीय वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी सांगलें की 21 जुलय ते 21 ऑगस्ट 2025 मेरेन पावसाळी अधिवेशन आपोवपाच्या सरकाराच्या प्रस्तावाक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मान्यताय दिल्या. 38 दिसांची वर्सुकी श्री अमरनाथजी यात्रा आयज दक्षिण काश्मीरांतल्या पहलगाम आनी मध्य काश्मीरांतल्या गंदरबल जिल्ल्यांतल्या बालटाल ह्या दोन मार्गावेल्यान कडक सुरक्षेंत औपचारीकपणान सुरू जातली. पवित्र गुहा शिवलिंगा सारकी दिसपी बर्फाच्या थरां खातीर फामाद आसा. ही गुहा काश्मीर प्रदेशांत हिमालयान 12,1756 फूट उंचायेर आसा. बालटाल मार्गार 2,300 परस चड यात्रेकरूंक आनी पहलगाम मार्गार 3,000 परस चड यात्रेकरूंक घेवन वचपी सुमार 299 वाहनां श्रीनगर जम्मू राष्ट्रीय महामार्गावेल्यान काश्मीर प्रदेशांत सुरक्षीतपणान पावली. काश्मीर देगणांत पावतकीच यात्रेकरूंनी बम बम बोले आनी जय बर्फानी बाबा की जय अशे नारे लायले. उपराज्यपाल मनोज सिन्हा आनी काल फांतोडेर श्री अमरनाथजींच्या पवित्र गुहेच्या यात्रे खातीर भाविकांच्या पयल्या पंगडांक 5वो बावटो दाखयलो. अमेरिके कडेन आशिल्ल्या भारताच्या संबंदांचेर पाकिस्तानाचो परिणाम जायना अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी वॉशिंग्टनांत पत्रकार परिशदेंत उलयतना सांगलें. तांणी भारत अमेरिकेचे संबंद तिसऱ्या देशांकडल्यान न्हय तर परस्पर हिताचेर बांदल्यात हाचेर भर दिलो. आमी दुसऱ्यांचेर आदारीत स्वताची व्याख्या करप बंद करचें आनी भारत अमेरिका सारके व्हड संबंद समायीक फायद्याचेर वेपार, गुंतवणूक, तंत्रगिन्यान, उर्जा आनी गतीशीलता हाचेर आदारीत आसा अशें तांणी सांगलें. जलशक्ती मंत्री CR पाटील हांणी नवी दिल्लींत एकात्मीक हुंवार अंदाज प्रणाली सी फ्लडाचें उक्तावण केलें. ही एक वेब आधारीत माची जे गांव पातळी मेरेन 2 दिसांची आगाऊ हुंवाराचो अंदाज प्रदान करता. ही माची राष्ट्रीय आनी प्रादेशीक संस्थांकडल्यान हुंवार मॉडेलिंग आउटपुट एकत्रीत करपी एक एकीकृत प्रणाली म्हणून काम करतली. आपत्ती वेवस्थापन अधिकाऱ्यां खातीर एक व्यापक निर्णय समर्थन साधन प्रणाली करतली. सध्या ही प्रणाली महानदी, गोदावरी आनी तापी नदी देगणांक व्यापता.
मंत्र्यांनी संबंदीत संस्थांक जनजागृती आनी तयारी वाडोवपाक सी फ्लड पोर्टल व्यापकपणान लोकप्रिय करपाचें आनी सगळ्या न्हंय देगणांक व्यापून उडोवपी हुंवार अभ्यासा खातीर एक व्यापक योजना तयार करपाचे निर्देश दिले. हो प्रकल्प भारताच्या हुंवार वेवस्थापन आनी आपत्ती प्रतिसाद चौकटीक बळकटी दिवपा दिशेन एक परिवर्तनकारी पावल आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव आयज नवी दिल्लीत प्रसारण आनी माध्यम तंत्रगिन्यानाचेर जावपी 29व्या आंतरराष्ट्रीय परिशदेचें आनी प्रदर्शन BES एक्सपो 2025 उक्तावण करतले. अंदूच्या परिशदेचो विशय AI वरवीं मिडिया लँडस्केपाचें रुपांतर, तयार करा, सहयोग करा आनी कमाई करा असो आसा. 3 दिसांच्या परिशदेन देश आनी परदेशांतले नामनेचे प्रसारक, माध्यम उद्देगाचे वेवसायीक आनी वक्ते व्याख्यानां दितले आनी अत्याधुनीक प्रसारण विशयांचेर चर्चा करतले. लोकसभा सभापती ओम बिर्ला आयज हरियाणाच्या मानेसरान राज्य आनी संघ राज्यांतल्या शारी थळाव्या संस्थांच्या अध्यक्षांच्या पयल्या राष्ट्रीय पावण्यावेल्या परिशदेचें उक्तावण करतले. 2 दिसांच्या परिशदेचो विशय घटनात्मक लोकशाय आनी राष्ट्र निर्मिती घटमूट करपाक शारी थळाव्या संस्थांची भुमिका असो आसा. शारीकरण जावपी देशांतल्या शारी थळाव्या संस्थांची म्हत्वाची भुमिका सांगपा खातीर एक म्हत्वाची माची म्हणून काम करपाचो हे परिशदेचो हेत आसा. तशेंच लोकशाय संस्था घटमूट करपाचो, उत्तम पद्दती वाडपाचो आनी समकालीन काळांत शारी शासनाचे अभिनव पद्दतींचो सोद घेवप आनी उजवाडावपाचो हेत आसा. कार्यावळींत वांटो घेवपी प्रतिनिधी घटनात्मक आज्ञापत्र पुराय करपाक, नगरपालिका शासन चड प्रभावी करप आनी भौशीक वितरण आनी नागरिकांच्या जिणेचो दर्जो सुदारप अशा गंभीर प्रस्नांचेर विचार करतले. संवसारीक घुंवळी वखदां कार्टलाचो पर्दाफाश केल्या बद्दल घरमंत्री अमित शाह हांणी मादक पदार्थ नियंत्रण खात्याचें अभिनंदन केलें. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी म्हणलां की सरकार प्रत्येक घुंवळी वखदां कार्टलाचो नाश करपाक आनी तरणाट्यांचो संरक्षण करपाक कटिबद्ध आसा. ह्या चवकशीन भोव एजन्सी समन्वयाचें एक उत्कृश्ट उदाहरण प्रस्थापीत केलां, जाका लागून 8 जाणांक अटक केल्या आनी 5 कन्सायनमेंट जप्त केल्या. अमेरिका आनी ऑस्ट्रेलियान 4 खंडां मदीं आनी 10 परस चड देशां मदीं कार्यरत आशिल्ल्या ह्या टोळी आड कारवाय सुरू केल्या अशें तांणी सांगलें. कामगार आनी रोजगार मंत्री मनसुख मांडविया हांणी सांगलां की रोजगार संलग्न प्रोत्साहन येवजणे वरवीं मुखावेल्या 4 वर्सांत कर्मचारी आनी मालकांक 1 लाख कोटी रुपया दितले. नवी दिल्लींत माध्यमां कडेन उलयतना मंत्र्यांनी म्हणलें की ही येवजण सरकाराच्या रोजगार केंद्रीत धोरणाचे परिणाम आसा. ह्या येवजणे अंतर्गत नवी नोकरी मेळपाची खंयच्याय तरणाट्यांक वर्सांतल्यान 2दा 7,500 रुपया दितले. मंत्री मांडविया हांणी अशें अधोरेखीत केलां की प्रधानमंत्री मोदी हांणी देशांतल्या तरणाट्यांक रोजगार सुनिश्चित करपाक 5 वर्सांचो कार्यक्रम आंखला. आदिवासी कल्याण संचालनालयान आयज सकाळीं 10 वरांचेर सांगेच्या नगरपालिका सभाघरांत धरती आबा जनभागीदारी अभियान ही एक भव्य कार्यावळ घडोवन हाडल्या. भारत सरकाराचे केंद्रीय आदिवासी वेव्हार मंत्री जुवाल आरोम, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, गोंय विधानसभेचे अध्यक्ष रमेश तवळकर ह्या कार्यक्रमाक हाजीर आसतले. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी घानाच्या तांच्या राजकीय दौऱ्या खातीर अकरा पावले. संसदेचें पावसाळी अधिवेशन 21 जुलय सावन सुरू जातलें आनी 21 ऑगस्ट मेरेन चालू आसतलें. 38 दिसांची वर्सुकी अमरनाथ यात्रा आयज दक्षिण काश्मीरांतल्या पहलगाम आनी मध्य काश्मीरांतल्या गंदरबल जिल्ल्यांतल्या बालटाल ह्या 2 मार्गावेल्यान कडक सुरक्षेत औपचारीकपणान सुरू जातली. लोकसभा सभापती ओम बिर्ला आयज हरियाणाच्या मानेसरान राज्य आनी संघ राज्यांतल्या शारी थळाव्या संस्थांच्या अध्यक्षांच्या पयल्या राष्ट्रीय पावण्यावेल्या परिशदेन उक्तावण करतले.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेल्या राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.